जय माता दी भक्तों, नमस्कार। आज की वीडियो में जो मंत्र है वह संतान की लंबी आयु, सफलता और तरक्की के लिए है। यह मंत्र आपके संतान के चारों तरफ रक्षा कवच की तरह कार्य करेगा। इसलिए आपसे हाथ जोड़कर विनती है कि मंत्र को पूरा जरूर सुनिएगा, मंत्र को बीच में छोड़कर ना जाए। मंत्र है ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृष्णाय क्लीं। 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 ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृष्णाय क्लीं।
ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृष्णाय क्लीं। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृष्णाय क्लीं। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृष्णाय क्लीं। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृष्णाय क्लीं। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृष्णाय क्लीं। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृष्णाय क्लीं। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृष्णाय क्लीं। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृष्णाय क्लीं। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृष्णाय क्लीं। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृष्णाय क्लीं। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृष्णाय क्लीं। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृष्णाय क्लीं। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृष्णाय क्लीं। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृष्णाय क्लीं। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृष्णाय क्लीं। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृष्णाय क्लीं। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृष्णाय क्लीं। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृष्णाय क्लीं। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृष्णाय क्लीं। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृष्णाय क्लीं। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृष्णाय क्लीं। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृष्णाय क्लीं। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृष्णाय क्लीं। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृष्णाय क्लीं। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृष्णाय क्लीं। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृष्णाय क्लीं। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृष्णाय क्लीं। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृष्णाय क्लीं। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृष्णाय क्लीं। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृष्णाय क्लीं। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृष्णाय क्लीं। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृष्णाय क्लीं। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कृष्णाय क्लीं।